जुवारी नगरार पोस्ट ऑफिस लॉक केलें म्हूण बोवाळ. हमारा जो पहला सुपरवाइजर क्या था सर, वो उधर बंद करो, गेट बंद करने के लिए बोला था, हम लोग बंद किया था. बेटा, एक बात बताओ, एक बड़ी कॉमन सेंस की बात है, ये सरकारी दफ्तर है. हाँ सर. इसके जाने के लिए आप कैसे रोक सकते हो? अगर आपने बीच में दरवाज़ा लगा दिया तो आप गलत कर रहे हो. जुवारी एग्रो कडच्यान प्रेस्टीज एक्कर्स कंपनीन जमीन विकती घेतली. पोस्ट ऑफिस भितर आसतनाच शिफ्ट केलें म्हूण भायर बोर्ड. लोकांक पोस्टात वचपाक दिनात. If they are not opening this gate, tomorrow I'll bring the labor and I'll remove this. Let them file complaint against me. Government, this is the public road. They cannot close the road. Or they put the this thing information, everything, details. Ma post master आनी हिंगा हिंगा पयशे घेयले. He I came at 10 o'clock. तेणें लोकांचे पार्सल घेयले. तेका विचाराय तुमी, तुमकां लोकांक सांगलो मरे हिंगासर. तो म्हणलो आमकां post master. I got shock. हांवें म्हणलें, सर, तूं कित्याक भायर कित्याक येयला? आमकां ते लोकांक म्हणपाक लागले, येयला उडको न्हय आनी ये हे थिंग भितर आहाय थिंगा आनी आमकां म्हाका तें उगोण आतां उगो आतां ओपन केलें तेणी आनी पंचायताक फोन केलो सांकवाडेच्या. पंचायत म्हणटा, आमकां कांय खबर ना. लोकांचें कितेंय काम आसल्यार पोस्ट मास्टर भायर येवन लोकांची कामां करता. पोस्ट मास्टर म्हणटा, आपणें वरिश्ठांक कळयला. हांगासर उलोवपा खातीर तुमचे कडेन ऑथरायज भायर वचून घेता पयशे बीन अशें? म्हटल्यार कितेंय येयलें जाल्यार करपाक पडटा न्हू. भायर कितें वचपाक तूं? ना, नाजाल्यार ऑप्शन ना म्हाजे कडेन, लोकांक सोडून. ना, बोर्ड बरयला पोस्ट ऑफिस शिफ्टेड. तुमचे शिफ्ट जाले? ना. गेट भरून. हय, सायबूय येयल्लो. कंपनीचो रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणटा, लोक घाण करतात म्हूण गेट बंद केला. पोस्टात वचपाक दितात. 2 दिसां भितर पोस्टात वचपाक वाट करून दिता म्हूण जाप. फर्स्ट ऑफ ऑल, ती प्रॉपर्टी आमी विकती घेतल्या फूल फ्रॉम जुवारी. आतां कितें जाला, थंय आमी पोस्ट ऑफिसाक जे वयता लोकांक, थंय आमी कोणाकूच एक्सेस बंद करूना. We are facilitating all the access to go to the post office. पूण लोक कितें करता, थोडे जाण पोस्ट ऑफिसाच्या नांवान सामान प्रॉपर्टीन भितर येता, स्कुटर्स घेवन येता, थोडे पिवपाक वयता, थोडे थंय सांजचे बसपाक वयता, डेफिकेशन करपाक वयता. तांकां आमी आमची जी प्रॉपर्टी सेफगार्ड करपाक लागून थंय आमी फुडें बॅरिकेशन घातला आनी पोस्ट ऑफिसाक जे येता लोकांक, तांकां आमी भितर वचपाक एलाव करता. पोस्ट ऑफिसाक फ्रॉम बिफोर we bye, तांकां जुवारींनी लेटर बरयल्लें आसा टू वेकेट, एंड ताच्या मागीर आमी कंटिन्यू लास्ट वन इयराच्यान आमी तांकां कंटिन्यू फॉलो अप करता. So you are not blocking the post access? No, we are not blocking. In fact, post master is getting all the access. तो बसता भितर, लोक येता वयता. पोस्टा लोकांना ती वाट आसा पळय, ती क्लियर सेपरेटूच दवरतलो तांकां. ह्या वाठारांनी पत्रे आनी गेट घालून फेन्सिंग केल्लें आसा. फेन्सिंग अशें केल्लें आसा की एक सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें पोस्ट ऑफिस जें आसा, ताणें सारकें भितर घालून बंद करून दवरिल्लें आसा. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक.